before you today. There's just one thing that I want to say. Say, thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me. For all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. A song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. जुआवांचे शुभ वर्तमान. थंय 2 दीस रावल्या उपरांत जेजू गलिल्याक गेलो. खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या गांवघरा मान मेलो ना अशी जेजूनच गोवायकी दिल्ली. गलिल्यांतलो लोक उत्सवाक गेल्लो. जेरुसलेमांत उत्सवाच्या सोमयार जेजून केल्लें तें सगळें तांणी देखलें. देखून तो गलिल्यांत आयलो तेन्ना तांणी ताका बरो येवकार दिवन घेतलो. म्हणटच ताणें उदकाचो सोरो केल्लो ते गलिल्याच्या काना गांवांत आनी एक पावट तो आयलो आनी कपेरनाउमांत एका राज अधिकाराच्या पूत पिडेंत आसलो. जेजू जुद्याक थान गलिल्यांत पावला म्हूण आयकून तो ताका मेलून गेलो. मरणाचे तोणीर पावलोल्या आपल्या पुताक बरो करूंक ये म्हूण तो जेजू लागीं मागतालो. जेजून ताका म्हणलें, खुना आनी विस्मितां देखल्या शिवाय तुमी भावार्थ दवरपाक नात. राज अधिकारान ताका म्हणलें, सायबा, म्हजो भुरगो मरच्या आदीं ये. जेजून ताका म्हणलें, वच तूं, तुजो पूत जिवो आसा. जेजूच्या उतराचेर भावार दवरून तो मनीस आपले वाटेक लागलो. तो वाटेर आसतनाच ताचे चाकर ताका मेलूंक आयले आनी ताचो पूत जिवो आसा म्हूण तांणी ताका सांगलें. देखून खंयच्या वखदार ताका बरें दिसलें काय म्हूण ताणें तांकां विचारलें. तांणी ताका सांगलें, काल 2पारच्या 1 वराचेर ताचो जोर गेलो. ज्या वेळार जेजून आपणाक तुजो पूत जिवो आसा अशें म्हणलोलें त्याच वेळार हें घडलें म्हूण बापायक गमून आयलें. देखून ताणें आनी ताच्या आख्ख्या घराब्यान जेजूचेर भावार ठेवलो. जुद्यांतलो गलिल्यांत परतून येतोच ही जेजून केल्ली दुसरी खुणा. देवाचें उतर हें.